मोगाच्या भाव भयणीनो, आज व्हडा दोबाच्यान काळसाचे भोगतीन आनी 9 दिसांची ही ओत्मीक भितरली तयारी करून आमी साल्वादोर साहेबाची आनी त्याच बरोबर देव आमकां दिता ते पिकावळी खातीर ही दिनवासनेची परब समरमता. आनी हे परबेक हो सोबीत विशय आमच्या दोळ्या मुखार आसा, आमच्या कानार सादला. आख्या संवसाराक वचात आनी सगळे रचनेक शिव वर्तमान परगटात. एका गांवांतूय एक मनीस आसलो आनी ताच्या काळजांत शिव वर्तमान परगटची, जेजूची बरी खबर दुसऱ्यांक दिवची, पवित्र पुस्तकाची ओळख हेरांक वांगची जायती उर्बा आसली. पूण ताका बाबड्याक 2 अडचणी आसल्यो. पयली अडचण म्हळ्यार ताका गाग येताली. ही वूड स्टॅमर, सुडसुडायेन उलोवंक जायनासलें. आनी दुसरी आडकूळ हे भाशेन सोबीमाचार लोकां मदीं उलोवंक ताका भिरांत दिसताली. आनी असोच खंय तो चिंतीत आसलो, कोण परी हांवें ही बरी खबर दुसऱ्यांक परगटची. आनी एका दिसा खंय ताच्या मनांत ही येवजण रचून आयली. ताणें अशें चिंतलें, दर म्हयन्याच्या शेवटाक म्हज्या पगारांतलो हांव थोडो दुडू कुशीन काडून दवरतलो. ह्या दुडवांनी जेजू वयर, देवाच्या उतरा वयर ल्हान ल्हान पुस्तिकां मेळटात, स्मॉल बुकलेट्स, ल्हान ल्हान पुस्तिकां हांव विकत्यो घेतलो. आनी जंय लोक एकठांय जाता, जावं इगोर्जे भायर, जावं बाजारांत, जावं बस स्टँडाचेर, वो जावं रेल्वे स्टेशनाचेर हांव त्यो दवरतलो. आनी हे भाशेन ही जेजूची बरी खबर, ही पवित्र पुस्तकांतली शिकवण हांव पसरायतलो. आनी काळसाचे उर्बेन आपणाकूच उणें करून हो मनीस खंय हो वावर करीत रावलो. एका दिसा ताच्या गांवांत एक रात जागरण आसलें, नायट विजील. आनी आमी जाणां नायट विजिलाक जायते फावट कोण कोण गोवायकी दिता, आपल्या जिविता विशीं कितें तरी सांगता. आनी ते राती खंय एका तरणाट्यान अशी गोवायकी दिली, हांव जिवितान निर्शेल्लो, हांव जिवितान सांडलोलो, हांव जिवितान तरेतरेच्या वायट विसांचो गुलाम जाल्लो. सगल्यांनी म्हाका पयसायल्लो, म्हज्या गोच्च्यांनी पर्यान म्हाका भायर आयल्लो, कोणूच म्हाका लागीं घेनासलो. आनी असल्या वेळार म्हज्या जिवितान एक ताळणी आयली. आनी तो फुडें म्हणटा, म्हाका ह्या संवसारांत जिवन फायदो कसलो अशें दिसून आयलें. आनी हांवें धांवते गाडये मुखार उडी मारून रेल्वे ट्रॅकाचेर म्हजें जिवीत सोंपोवंक, म्हजो जीव दिवंक निर्णय घेतलो. आनी असोच खंय तो एका दिसा रेल्वे ट्रॅकाचे सायडीच्यान चलत वेतालो. पूण त्या दिसा ती गाडी येवपाक उशीर जालो. द ट्रेन वॉज डिलेड. आनी जायतो उशीर जालो. आनी हाका लागून हो तरणाटो म्हणटा, हांव रेल्वे स्टेशनाचेर वचून बसलो. अशीच नदर भोंवडायली आनी म्हजी नदर थंय आशिल्ल्या ल्हान ल्हान पुस्तिकेंचेर गेली. वेळ पासार करूंक, टायम पास कसो हांवें एक पुस्तिका हातान घेतली आनी उगडून
वाचतना म्हाका थंयसर पवित्र पुस्तकांतलीं ही उतरां मेळ्ळीं. एक आवय दुदाच्या बाळकाक पुर्यान विसरत जाल्यार हांव तुका कधीच विसरचो ना, हांव तुका सांडचो ना, सोडचो ना. तूं म्हाका अपूर बाईचो, हांव तुका नांवान वळखता, हांवें तुका म्हज्या तोंडार खांतोयला. आनी उतरां तो तरणाटो म्हणटा, जाली म्हाका एक जाग, म्हजेच भितर एक नवो बोरवासो रचून हाडूंक. ह्या संवसारान जिवंक ओर्त आसा हें सत म्हज्या मनान रिगलें. आनी जे भाशेन म्हाका हो बरे खबरेचो संदेश हे ल्हानशे पुस्तिकेंतल्यान मेळ्ळो, म्हजो जीव वाटवलो, तेच भाशेन आज हांव जायत्या निराशीपणाक सांपडलेल्या तरणाट्यांक ही बरी खबरेची परगटणी करून तांचे भितर बरो वासो रचून हाडटा. म्हज्या भाव भयणीनो, आयच्या वाचपांनी बरी खबर परगट जाल्ली. हो बरी खबर परगटूंक मनशांक खेरीत मिसांव दिल्लें आमी आयकता. आज आमी जेजूच्या रुपांतराची परब समरमता आनी ह्याच्या शिव वर्तमानान ह्या रुपांतरा समयार बाप परगटणी करता. हो म्हजो खेरीत अपूर बाईचो पूत, ताचेर म्हजें दादूसपण आसा. मोइसेस आनी एलिशा थंयसर आशीर आसून एके कुणेवेल्यान आपल्या आस्म्या वेल्यान सुमोर्तीची आनी प्रवाद्यांचे शिकवणीची गोवाई दितात, परगटणी करतात. हाचें पयलें वाचप जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें. आनी थंयसर तरणाटपणारूच सर्वेस्पर देव ह्या प्रवाद्याक वेंचून काडटा, आपली बरी खबर मनीसकुळाक परगट करूंक. जरूय पयलीं हो तरणाटो आडकोळ घालता, तरी पूण सर्वेस्पर देव खाशा आपूण ताच्या तोंडाक हात लावन आपलें उतर ताच्या तोंडांत घालता, ताचे भितर घालता आनी परगटणी करूंक ताका पाठयता. आयचें दुसरें वाचप बायगेवन पावलून खरीदकारांक बरयल्ले चिटी वेलें. आनी तुवें बायगेवन पावल म्हणटा, बरी खबर परगटूंक म्हळ्यार तो म्हाका एक कायदो ते हांवें खुशे मनान करूंक जाय, ती वडवीक न्हय, मान न्हय. तो देवान म्हाका दिल्लो एक कायदो, एक मिसांव, एक मिसांव. भाव भयणीनो, आयचो विशय आनी आज देवाच्या उतराक दिल्लो काय बरो जाबाब. सगळे रचनेक बरी खबर परगटूंक आमच्या वावराचो आमकां उगडास करता. सगळी रचना खंय आसा काय? 3 मोळांचेर हो आमचो नियाळ करून 3 कल्पना आमच्या जिवितान व्हरुया. पयले सुवातेर आमच्यान म्हणूं येता, रचना म्हणटा ती आमचें कुटुंब. आमी इंग्लीश भाशेन जायते फावट म्हणटा, चॅरिटी बिगिन्स एट होम. कसलेंय मुनियारपण आमच्या कुटुंबांत सुरू जावंक गरज. आनी बरी खबर आमी आमच्या कुटुंबांत एकामेकाक परगटतले जाल्यार आमच्या पाप साहेबान आमकां एक सादें मार्गदर्शन दिलां. तो म्हणटा, ऑलवेज यूज these 3 expressions in your family. चुकतात तेन्ना म्हणटा सॉरी म्हणचें. कितेंय बरें कुटुंबाचो वांगडी तुजे सवय कोत्ता तेन्ना थँक्यू म्हणचें. कसलोय उपकार तर तुका जाय कुटुंबाच्या वांगड्याचो प्लीज म्हणचें. आनी उतरां कोऱ्यांनीच वचनादीक अर्था बरीत. तातूंतल्यान आमच्या कुटुंबांक आमी बरे खबरेचे परगटणार जावं येता आनी बरे खबरेचे परगटणे वरवीं आमच्या कुटुंबांत संबंद तीर करूं येता.
खुशालकाय वाडूं येता. दुसरें मोल आमच्यान म्हूण येता आमचो सोरभोंवतणचो वाठार. आमी सादारण उत्सव 2024 सामान्य मळार पवित्रेच्या मळार डिसेंबराचे 24 सुरू करतले आनी आमच्या गोंयांत डिसेंबराचे 29 व्हडा दोबाज्यान ताची उक्तावणी करतले. आनी ह्या समारंभाक एक आदार, एक मार्गदर्शन कशें आमच्या पाप साहेबान आमकां एक चीट दिल्या, ल्हानशी चीट. ताका आमी इंग्लीश भाशेन म्हणटा बुल ऑफ इंडिक्शन. आनी हे चिटीक रोमकारान बरयल्ले चिटीच्या उतरांचो वापूट घेवन असो माताळो दिला. होप डज नॉट डिसअपॉयंट अस. आनी हे चिटींत आमचो पाप साहेब आमकां बोरवाशाच्यो खुणा जावन बरी खबर परगटूंक उलो मारता. आनी थंय तो वेगवेगळ्या मनीसकुळाचो उडास करता. तो म्हणटा आमी बोरवासो दिवचो कोयद्यांक, बोणकोणीत आशिल्ल्यांक. आमी बोरवासो दिवचो म्हाताऱ्यांक, जाणट्यांक, एकसुरी आशिल्ल्यांक. आमी बोरवासो दिवचो पिडेस्तांक. आमी बोरवासो दिवचो मायग्रंट्स, घरांतावन पयस आशिल्ल्यांक. आमी बोरवासो दिवचो तरणाट्यांक, अदी करून जी आमची तरणाटीं वायटाच्या सांकळ्यांनी घुस्पून आसात तांकां. आनी हे भाशेन म्हणटा आमच्यान बरी खबर परगटूं येता, हे बरे खबरेक साक्षी दिवं येता. आनी तिसरें मोल आमच्यान म्हण येता श्रिश्ती. आज आमी हो काय बरो समारंभ केला. कोणोस कातुरला, पयलें कोणोस कातुरला. आनी हे भाशेन देवा सवी आमची उपकार ही मोन आमी दाखयला, कित्याक देवान आमकां ही श्रिश्ती दिल्या. आनी ह्या दिवसान आमचो पाप साहेब आमकां अशी शिकोवन दिता. God has called you to be stewards of creation and not make creation as your prey. आमी सांगा जायते पावट एक मेल्ली मन जात आसता थंयसर गीत येतात, झोपय मारतात. ते भाशेन न्हय म्हणटा. सुरवेक पर्यान देवान मनशाक अधिकार दिलो तेन्ना ही पृथ्वी सांबाळूंक, हे सृश्टीचो बरो वापूट करूंक. पूण आज आमी कितलो दुरुपयोग पळयता. आमची शेतां भाटां कितलीं पाड आसात. आज आमची कचऱ्याची घाण वेता थंयसर आमकां दिसून येता. आमच्यो नितळ बांयो आसल्यो, शितळ न्हंयो आसल्यो, आज थंयसरूय आमी जायतें प्रदुशण पळयता, पोल्युशन पळयता. देवान ही सृश्टी आमकां एक दान कशें दिलां आनी सृश्टीक आमी बरे खबरेची परगटणारां जावंक आमचे मुखार हें आव्हान वाडलां. आनी आमी कोत्तेले जाल्यार देवान दिल्ले हे जमनीचो, ह्या सरभोंवतणच्या वाठाराचो आमी बरो उपयोग करूंक आनी तातूंतल्यान देवाक महिमा दिवंक गरजेचें. आमी आज आमच्या आस्कार्या साल्वादोर साहेबाचो उगडास करता. जेजून सदांच सृश्टी बऱ्याक वापुडली. सृश्टींतलो जायतो आदार घेवन बरे खबरेची ताणें परगटणी केली, ओपारी सांगल्यो, कुणा वापुडल्यो. आनी हे भाशेन सृश्टी बरे खबरेचें एक हातयार केलें. आज आमी हे परबेंत वांटो घेतना आनी नव्या पिकावळी खातीर देवाक दिनवासतना आमची जबाबदारी आमी ओळखून घेवन आमच्या कुटुंबांत, आमची सरभोंवती आनी सृश्टी संबंदी बरे खबरेचे परगटणार जावंक आमकां कृपा आनी बळ मागुया.